मडगांव पुलीस स्टेशना मुखार भाजी विकपाक आयिल्ल्या काणकोणच्या बायलांक मडगांव पालिके भायर बसून भाजी विकपाक बंदी घाल्या। तिडकल्या बायलांनी मंत्री दिगंबर कामतीक गारणे घातले। बायलांनी दिगंबर कामती कडेन गारणे मांडले। मिडिये कडेन उलयतना बायलांनी सांगले, आसा त्या जाग्यार बसा, कोण विचारचो ना अशें आमकां मंत्री दिगंबर कामतीन सांगलेलें। पूण पालिका कर्मचाऱ्यांनी आमकां थंयच्यान उठपाक लायली। आयकात विक्रेत्या बायलांचे गाराणे। कितें सांगला आनी मिनिस्टरान कितें सांगला आमदारान? तेणी सांगला आमकां तिथं बसताना उठोवपा जायना म्हणून गांवठी वेपार हाडटा तो वेपार एक पासो म्हणला। आनी खंय जागो बी दिता म्हणला विश्वास म्हणला तेणी आनी 15 जाणां आनी दुसरे कडेन गायड वचून येतलो आता येता म्हण सांगताले बसपाक सगळी सगळी मार्केटान लेबर हाडटा मार्केटान त्रास करता कितल्यांक लोक आयिल्लो तुका सांगपाक म्युनिसिपालिटीचो? 4-5 जाण आयिल्ले सांगपाक की फाल्यांच्यान हांगसर बसपाचें ना म्हणून। आनी कितें सांगलें? आनी ते गांधी मार्केटाचेर कोणें तरी कंप्लेन केलें म्हणपा लागलें तेंच्यांनी बसनाका म्हणून आमकां उठया, आमकां गिरायक जायना म्हणपा लागलें। आतां कितें सांगलें तुका? आतां बस म्हणून कोणी सांगलें? सरान सर मेळ्ळो तुका आनी बस म्हण प्रॉमिस केला तुमकां? हय। दिगंबर कामतीन बायलांची बाजू घेत सांगले, मार्केटा भायर बसपी बायलांक थंयच्यान उठोवपाक दिवचो ना। गोंयांत शेतां बागायती करून ती जगतात। गांवांत दर मेळना म्हण शारांत येतात। बरीच वर्सां जालीं ती थंय बसतात। सर ती कितल्या वर्सांच्यान तेंगेलो इश्यू चालू आसा? तुमी प्रॉमिसूय केल्ले जेन्ना सीएम हांव तांकां आजूय प्रॉमिस करता क्लियर, म्हजो थिंकींग क्लियर आहा। एग्रीकल्चरल हें तांकां लागून जगलां गोंयांत। कोणी कितें सांगू, दे आर कंटिन्युअसली डिपेंडींग ऑन द एग्रीकल्चर इन्कम। ते कितें कितें रोयतात, कितें कितें करतात आनी आपलें पोट भरतात। थंय तांकां मार्केट मेळना। हांवें एग्जाम्पल दिलें, चिबडां मोठी जाली थंय तुका 5 रुपया मागले, हांगा तांकां 20 रुपया मेळटले। बसाळीं आनी कितें तें हांगा घेवन येता आनी सिजनल कितें आसा तें हांगा हाडून विकता ती बसून। आतां बसना ती, खूब तेंप जालो बसता। सो तांचे खातीर सेपरेट एक अरेंजमेंट करपाची हांवें एक्सप्रेस केल्या। इनफॅक्ट हांवें आतां एडमिनिस्ट्रेटराक सांगलां, हांगा जेन्ना मल्टिपल पार्किंगाचो कन्सेप्ट जातलो थंय सुद्दां जर आमी तांकां कितें ल्हानशें बांदून एक 15-20 जाणांक एकोमोडेट करपाक शकता, वी शूड एकोमोडेट। इट्स अ रिस्पॉन्सिबिलिटी टू आवर गव्हर्मेंट टू प्रोटेक्ट देम। तांकां आवय बापूय कोण ना, तांकां प्रोटेक्ट करपाक हांव शकना जाल्यार मागीर हांव मंत्री कित्याक? हें म्हजो थिंकींग सामकें क्लियर कट। सर ते ब्युटिफिकेशन जावपाचें आसा बस स्टँडाचें ते थंय कितें तरी तुमी तेका शेड करपाचें आसा, पूण तें आतां टायम ना, आतां तें मुखार पडटलें। नाव प्लॅन फायनलायज करपा जाय, हें करपा जाय। थंय हांवें तांकां ऑलरेडी सांगलां, तांकां सगळ्यांक प्रोवायड करपाचें, तो प्रश्न ना।